आणि एक बरी गजाल जाल्यार की ताणें एक्सेप्ट केला जे गोविंद गावडे सांगतालो की ना अशें कांय ना सगळें ऑल इज वेल म्हणून सांगतालो। आज मुख्यमंत्र्यान ते एक्सेप्ट केला आनी ते करून घेता म्हणून सांगला। पूण करून घेवप आनी मागीर ब्लॅक लिस्टान घालप हितून सद्या आमी साशंक आसा। त्या खातीर सुपारी आंदोलन हे गांवांनी जातलें आनी एक बरो शब्द आमकां सांस्कृतीक मंत्र्यान दिलो आनी आमी तो बऱ्या अर्थान घेतलो, आमी पॉझिटिव्हली घेतलो आनी आमी तो पॉझिटिव्हली सगळ्या गांवांनी ती सुपारी पावोवपाची आसा आनी त्या सुपारेंतल्यान आमी कलेची राखण करपाची आसा म्हणून आमी कला राखण मंडळ स्थापन केलें। आमची आसली ती सांस्कृतीक सुपारी आसा, तेजी अपेक्षा आसतली कदाचित वेगळ्या सुपारेची, कारण तांकां त्यो संवयो जाल्ल्यो आसा वेगळ्यो सुपाऱ्यो घेवपाची, की कोणाची क्रिकेट उडोवपाची, कोणाक त्रास करपाचे, अशें एकंदरीत आतां सगळे गोंयचे हे दिसता। म्हणजे गोवा सरकाराचो जो सद्या धोरण आसा तें तशें दिसपाक लागला। काल गोंय घटकराज्य दिन जालो आनी आमी एक ती खुशी मनयता आसतना आयज परिस्थिती अशी आसा गोंयांत की सत्या खातीर झगडपा खातीर जे म्हणून रस्त्यार उतरता पळय तांकां आयज खंय तरी त्रास करपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा। आनी म्हाका दिसता गोंय मुक्त लढ्याचें आतां दुसरें पर्व सुरू जाताचें दिसता। सर येवकार तुमकां। लास्ट टायम तुमी जेन्ना तुमचे हे आशिल्ले प्रेस आशिल्ली कला राखण मंडळाची तेन्ना तुमी डिक्लेअर केल्ले की तुमी सुपारी आंदोलन करतले म्हणून आनी त्या प्रमाणे तुमी पयर केले। तुमी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराक थंय व्हरून सुपारी दिली, तुमचे वांगडी आशिल्ले। सो तुमचे आता ते केन्ना पर्यंत म्हणजे तुमचे चालूच आसा दिसता ते? सुपारी हो शब्द माननीय सांस्कृतीक मंत्र्यान आमकां दिलो पण तो तेणें वेगळ्या तरेन इंटरप्रेट केल्लो। म्हणजे जी सुपारी जी आसा पळय कोणाकूय क्रिमिनल सुपारी जी आसा, आमी सुपारी कशी इंटरप्रेट केली की आमी जें कसलेंय बरें काम जर करपाचें जालें आमच्या धर्मा प्रमाणे आमच्या संस्कृती प्रमाणे जाल्यार आमी सुपारी दितात। त्या अर्थान आमी सुपारी घेतली आनी आमी ती सुपारी कलाकारांक दिवपाचो प्रयत्न केलो, कारण कलेची जी सगळी मंदिरां आसा म्हणजे रवींद्र भवन, कला अकादमी जावं राजीव कला मंदिर, ही सगळी जी आसा पळय ती आयज खंयच्या तरी म्हणजे बॅड स्टेटीन आसा आनी तेजेर परत खर्च करून ती आनीक तेजेर म्हणजे ते आतां कितें ते पांढरे हत्ती म्हणटा पळय तशी ते पोसपाचो सरकार प्रयत्न करपाक लागला। आनी अशा टायमार कलाकारांनी जागे जावपाक जाय आनी तशा अर्थान म्हणजे ते सगळ्या कला मंदिरांची आनी एकंदरीत आमचे सांस्कृतीक जी हें आसा हांगासरली धरोहर आसा जाल्यार तेजें रक्षण करपा खातीर म्हणून कला राखण मंडळ आमी स्थापन केला आनी ती सुपारी आमी त्या दिसा दिवपाक गेल्ले। पण ती सुपारी घेवपाक सांस्कृतीक मंत्री तयार जाल्ला, ताणें नाकारली ती। सुदैवान आमच्या फ्रांसीस बाबान ती सुपारी मागीर मुख्यमंत्र्याक दिली एका कार्यक्रमाक ताका मेळ्ळे कडेन आनी ती जी सुपारी आसा ती मुख्यमंत्र्यान घेतली आनी मुख्यमंत्री बहुतेक सांस्कृतीक मंत्र्याक आतां घरा बसोवपाच्या तयारीन आसा अशें एकंदरीत चित्र आसा। आनी थंय जर मुख्यमंत्री फेल गेलो जाल्यार ते दोगूय जाण गळ्यान गळे घालून आसा अशें आमी मानतले। पण ही सुपारी जी आसा, ही सुपारी आंदोलन जे आसा या आमी गांवांनी घेवन वयतले, बाराय तालुक्यांनी घेवन वयतले, बाराय तालुक्यांनी कलाकारांची तशी फळी उबी करतले आनी म्हाका दिसता आमकां पयलीं कला अकादमी पुरतेंच झगडपाक जाय अशें एकंदरीत हें आसलें, पण आतां तशें ना। आतां आमी पळयलां मडगांवचें रवींद्र भवन जें आसा थंय परत तेजें कन्वर्जन करपाक आसा, ते म्हणजे ते नाट्यगृह म्हणून बांदलेलें आनी इतर कार्यक्रम तियात्रा खातीर ते वापरले वयताले, आयज ते सिनेमा खातीर करपा खातीर म्हणून काय घाट घातलेलो आसा। जाल्यार तेकाय आमी विरोध करता, कारण सिनेमा खातीर अनेक थिएटरां गोंयांत आसा। सो ती थिएटरां तुमी यूज करात न्ही, परत एकदा नाट्यगृहाची कित्याक वाट लायता? बरें हेंचे हें आसता हे करोडांनी रोखडेच हे एस्टिमेट करता आनी केन्ना ते फाटल्या दारांतल्यान पास करून थंयसर काम सुरू करता, तें काम काय जायना जें आमकां आतां कला अकादमीन दाखोवन दिलां। 2 वर्सां जाय गेली कला अकादमीचे ओपन एअराचे जे हे पडलेलें आसा, टेरस पडलेलो आसा, थंय अजून हात लावूंक ना, तेजेर कांय काम करूंक ना, सगळें करता म्हणून सांगता पूण आज कांयच मुवमेंट जाल्लो ना। आनी एक बरी गजाल जाल्यार की ताणें एक्सेप्ट केला जे गोविंद गावडे सांगतालो की ना अशें कांय ना सगळें ऑल इज वेल म्हणून सांगतालो। आयज मुख्यमंत्र्यान ते एक्सेप्ट केला आनी ते करून घेता म्हणून सांगला। पूण करून घेवप आनी मागीर ब्लॅक लिस्टान घालप हितून सद्या आमी साशंक आसा। त्या खातीर सुपारी आंदोलन हे गांवांनी जातलें आनी एक बरो शब्द आमकां
सांस्कृतिक मंत्र्यान दिलो आणि आमी तो बऱ्या अर्थान घेतलो, आमी पॉझिटिव्हली घेतलो आणि आमी तो पॉझिटिव्हली सगळ्या गांवांनी ती सुपारी पावोवपाची आसा आणि त्या सुपारेंतल्यान आमी कलेची राखण करपाची आसा, म्हणून आमी कला राखण मंडळ स्थापन केल्लो आसा. तुमची सुपारी जी आशिल्ली ती आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टरान एक्सेप्ट केली ना, हाज्या फाटलें कारण कितें आसूंक शकता? आमची आसली ती सांस्कृतिक सुपारी आसली, तेजी अपेक्षा आसतली कदाचित वेगळ्या सुपारेची, कारण तांकां त्यो संवयो जाल्ल्यो आसा वेगळ्यो सुपाऱ्यो घेवपाच्यो, की कोणाची विकेट उडोवपाची, कोणाक त्रास करपाचे, अशें एकंदरीत आतां सगळे गोंयचे हे दिसता. म्हणजे गोवा सरकाराचो जो सद्या धोरण आसा तें तशें दिसपाक लागला. काल गोंय घटक राज्य दिन जालो आणि आमी ती खुशी मनयता आसतना आयज परिस्थिती अशी आसा गोंयांत की सत्या खातीर झगडपा खातीर जे म्हणून रस्त्यार उतरता पळय तांकां आयज खंय तरी त्रास करपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा. आणि म्हाका दिसता गोंय मुक्ती लढ्याचें आतां दुसरें पर्व सुरू जाताशें दिसता, कारण अशी परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येयल्ली आसा की पोर्तुगीज सरकार जे पयलीं करताले पळय ते कितें तरी न्यायान करताले, तांकां कितें तरी अर्थ आशिल्लो, हांगा अर्थाचो अनर्थ जाता. म्हणजे जे चोरांक धरपाचें सोडून संन्याशांक धरपाचो प्रयत्न जाता. सो कदाचित तशा प्रकारे सुपारी ती तांकां पसता आसतली, ही आमी दिल्ली सुकी सुपारी तांकां पचली ना आनी ती सुपारी तेंच्यांनी घेतली ना. हेजोच अर्थ ती ताळ्याक अडकतली जावं कितें त्रास जातले अशें कितें तरी जालां आसतलें. पण एकंदरीत ही सुपारी आमी सकयल दवरचे ना, आमची सत्या खातीरची सुपारी आसा. आमी ती सरकाराचे गळे उतरयतले आनी सरकाराक सांगतले की तुमी वचत थंय दादागिरी जी करता पळय न्ही ती आमी तुमची आयकून घेवचे ना. देव बरें करूं.